भुरग्याक ताच्या आवय बापायक पदोर मोदोरनी आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या भावार्थ्यांक सोम्या जेजू क्रिस्ताची काकूक मागली. सोमयाक तुझ्या मरणाने पुनर्जीवनपणाच्या दिव्य बदसळान आणि या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेन ताका मेळोवंक दया कर म्हूण जबाब तुजे कडेन मागता हांव आयक आमकां. तुजे कडेन मागता पवित्र स्नान आनी तिरावण्या वरवीं ताणें विश्वासीपणान तुजो पटलाव करूंक आनी सुवातेची साक्षी जावंक आदार दी म्हणून ते भगवंतनीची अनुसर्गे सुसंतस करूंक फावो कर म्हणून या भुरग्याक तशी आवय बापायन पदर पदर न्हू बाबाची परचळीक देख जावन शिकर म्हणून ताचे कुटुंबांत मनात समाज म्हणून पवित्र स्नानाची कृपा आमस मीच न्हयची कर म्हणून भगवंत मरिये देवाचे मये भगवंत तुझे भगवंत स्नान येतो आम्हाला दिसता भगवंत पेत्रू आनी पावलो सगळ्या देवाच्या भगवंतानो सर पुमेदरा आणि संस्थांच्या देवा आमची बहिणी सैतानाची पंक्ती करून आणि मुळच्या काळोखात तो काढून तुझ्या राज्याच्या परजळीतून बळाक काढून तुझ्या पुतात्मय संसारात घालली. आम्ही तुझ्याकडे प्रार्थना मागता या भुरग्याक मूळ पातकांचे सोडय तुझ्या वैभवाचे मंदिर ताका कर आणि पवित्र स्मृताचे ते पिडार करून क्रिस्ता आमच्या सोम्यावरवीं क्रिस्ता सोडवून जाण्याच्या भावान तुका सोडवणीच्या तेलान मागता तो आपले सत्तेन तुका बळवंत करूं तो जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक बापा या उदकाच्या जरीन तुझ्या पवित्रत्वाचे सकत भरपूर देव म्हणून आमी तुजे कडेन मागता. अशें सगळी पवित्र स्नानान क्रिस्ता सगळे मरून नेती पेल्यांची नव्या जिवितान क्रिस्ता सगळे पुनर्जीवन जावं त्याच क्रिस्तांच्या सगळ्या वरवीं मोगाळ भावा भयणीनो तुम्ही या भुरग्याक पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडला. उदका आनी पवित्रत्वे वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातका विणून ताणें सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय आनी भावार्थान ताका वागोवंक जाय. तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसात जाल्यार तुमच्यो पवित्र स्नानाच्यो भासावण्यो नव्यान करात. पाताक सोडात पवित्र सभेचो भावार्थ क्रिस्ता थंय उसारात. त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें. सैतानाक तुमी पास करतात आनी सगळ्या ताच्या करण्याक आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्याक चड पदवेदारा बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रस्ताराक तुमी सतमंतात. जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत अनपारमणीयतान जल्मलो ताणें कसमोरान सोंसलें आनी ताका नेके केलो. तो मेल्ल्यान तो पुनर्जीवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्यान तुमी सतमंतात. पवित्र कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पात्रांचे भोगसाणे कुडीचें पुनर्जीवन आनी सासणाचें जिवीत तुमी सतमंतात. हो आमचो भावार्थ हो पवित्र सभेचो भावार्थ तो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आतांच आमी सगळ्यांनी उसारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या भावार्थान बियान पवित्र स्नान घेवंक तुमकां तुमी तयार आसात. हांव तुका पवित्र स्नान दिता आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. बापान तुका पातकांतलें सोडयलां. उदकान पवित्र नवो जल्म तुका दिला आनी आपल्या पवित्र फर्जेन तुका स्वागत केला. जेजू ताणें याजक प्रवादी आनी राय म्हूण मागलेलो तशें आतां जेजूचो जिवो सांदो तूं जमता. सत्नाचें जिवीत तुका मेळटा तोच बाप तुका सोडवणीच्या तेलान मागता. रस्ना जालाय आनी क्रिस्ताक तूं नेसलाय. ती गवी नेसून तुझ्या क्रिस्ती वळविकेची पायली गुन्हा जावन ती तुझ्या सैऱ्या धैर्याच्या शिकवणेच्या आनी देखीच्या आदारान सासणाच्या जिविता पावस पर्यंत निर्मळ सांबाळ. क्रिस्ताचो हांव बापायनू आनी पदर मदतीनो उजवाड सदांच जळतो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यात. ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला.
तुमी येता तेन्ना सर्गीच्या राज्यान सगळ्या भक्तां बराबर ताका कशें तें सदांच चलूं आनी भावार्थाची दिवटी पेटलेली सांबाळूं. सोम्या जेजून बेऱ्यांक खाण दिलें आनी मोण्यांक जीब दिली. तशेंच तुका देवा बापाच्या महिमेक आनी वैभवाक आपले उतार आयकून घेवं आनी भावार्थ सारूंक तो फावो करूंक. आमेन. क्रिस्ता थंय पवित्र स्नान घेतल्यान ती क्रिस्ताक न्हेसल्यात. जय जय सरेस्पर. क्रिस्तानो ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळ्ळा आनी ताका देवाचें भुरगें म्हणटात आनी खरेंच तें देवाचें भुरगें. पवित्र तेलाच्या मातयेन पवित्र आत्म्याची बर्ती तें घेतलें. क्रिस्त प्रसादान वेदीश येवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणान ते वांटो घेतले आनी पवित्र सभेन देवाक आपलो बाप म्हूण उलो करतले. आमी सगळीं देवाची भुरगीं ताच्या नांवान सोम्यान शिकयलेलें प्रार्थन बराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्वोपेदार देव अंकवार मनीस जल्मांतल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्त आवयच्या भुरग्याचेर सासणीक जिविताच्या पर्वताचो परजड घालून तांकां संतोशान करता. ह्या भुरग्याच्या आवयचेर तो आपलो आशिर्वाद घालून ती आतां भुरग्याच्या देण्या पासून देवाचे उपकार आटयता. तशेंच ती ताचे बराबर देवाक दिन वासून ससनाच्या ससनाक क्रिस्ता आमच्या सोम्याकय. सर्वोपेदार देव सैमाच्या आनी सैमावरच्या जिविताचो दाता ह्या भुरग्याच्या बापायचेर आपलो आशिर्वाद घालून तो आपले पत्नीने सांगता शिकोवणेन आनी देखीन आपुणूच पयलो आनी भावार्थाचो उत्तम साक्षी जावन क्रिस्ता आमच्या सोम्याकय. सर्वोपेदार देव उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ससनाच्या जिविताक नवो जल्म दिता. तो ह्या भावार्थांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद घालून ती सदांच आनी सर थंय आपले पवित्र परजेचे जिवे सांदे जावच्या आनी हांगा हजर आसलेल्यांचेर तो आपली शांती पाठोवन क्रिस्ता आमच्या सोम्याकय. सर्वोपेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून. Showers of blessings, this is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing.
Jesus we call. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Every day, every day, every day, in every way, I'm gonna let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Every day, every day, every day, in every way, I'm gonna let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Every day, every day, every day, in every way, I'm gonna let my little light shine. On a Monday, He gave me the gift of love. on a Tuesday, His peace came down from above. on a Wednesday, He told me just what to say. on a Thursday, He taught me just how to pray. on a Friday, He gave me a little more faith. on a Saturday, He gave me a lot more grace. on a Sunday, He gave me the power divine. to let my little light shine. This little light of mine, Hallelujah. I'm gonna let it shine. Let it This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Every day, Every day, every day, every day, every day, in every way, I'm gonna let my little light shine. On a Monday, He gave me the gift of on love. a Tuesday, His peace came down from above. on a Wednesday, he told me just what to say. On a Thursday, He taught me just how to pray. on a Friday, He gave me a little more faith. on a Saturday, He gave me a lot more grace. on a Sunday, he gave me the power divine to let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Every day, every day, every day, every day. every day, in every way, I'm gonna let my little light I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. You got I'm gonna let it shine.
मोगेच्यानो तुमकां सुमेस्तांक बरी सांज मागता मुझेडे कोण येरला पातेर ಒಂಜಿ ನರಮನಿಕೇನ್ ಜಾನ್ सुमेस्तांक बरी सांज मागता कशी आन सैरीं पुरा फेस्ता उपरांत पयले पावटी मेळचें गे न्हय एक बरो अवकाश आमकां कुटुंबाच्यांक आज एक सांगाता मेळच्याक मोगेच्यानो साबार कार्य सुरवात जाते आसा फेस्ता उपरांत न्हय गे आज एक आपुरबायेचें कार्य सर्व कार्यांक सुरवात दिवचें कार्य न्हय गे मोगाचें कार्य मोगेच्यानो बाई डेस्मा आनी विवियन पिंटो देवाच्या बेसावान बरो न्हू 4 वर्सां आदी लग्ना जिवितांत एक जाल्ली आनी फेब्रुवारीच्या 13 तारखेर देवान तांकां तांच्या लग्ना जिविताची काणीक जावन एका बाळाक फावो केलें आनी आज ह्या बाळाक पवित्र स्नान असो सक्रामेंत दिवचे बराबर पाळण्यान दवरचे सुबीत कार्याक तांणी कुटुंबा बराबर आमकां सुमेस्तांक आपयलां आपल्या बेसावांक घेवन भुरग्याची आवय आनी बापय आयती आसात ह्या संभ्रमाच्या सुबीत वेदीक येवच्याक तर आमी सक्कट सैरी आंजाळ भुरग्याक आवय बापाय बराबर आमचे मदें आमी स्वागत बाई डेस्मा कशी दिसता म्हळ्यार तुमची जाप कशी कशी जाप का जालें हां बाई डेस्मा सुपर दिसता खंय दुसरीं कितें म्हणटात सुबीत दिसता दुसरें काय आगे V1 एकदम तो जल्मातानान सुबीत खंय मागीर वताक पावसाक येवन इल्ले कश्ट जाले न्ही गे मोगेच्यान आज विशेष रितीन बाय डेस्माक आमी उल्हास येता कित्याक म्हळ्यार एका भुरग्याक जल्मा काडचें म्हळ्यार एका आवयक आनी एक जल्म ह्या संदर्भार बाय डेस्मा तुका आमी सक्कट सैरी बरें मागता उल्हास येता अभिनंदन पाठयता 2 ताळयो भुरग्याच्या आवयक आमी दिवंकूच जाय आनी विवियना विशयी हांवें सांगत जाय म्हणना एका पुरबायचो तरणाटो जबाबदारी असो भुरगो आनी डेस्माक हाची जबाबदारी हळूस कळ्ळी आसतली न्हय गे कुटाम सांबाळचो एक बरो मनीस देखून देवान ताका बेसांव दिला आनी ह्या संदर्भार विवियनाकी आमी सर बरें मागुया उल्हास या 2 ताळयो ताका संभ्रमाचे आमी दिवया ह्या संदर्भार तांचे हाती आसा तांचे बेसांव आनी बेसांवाक आज तांणी नांव दवरलां हांवें सांगचें की तांच्या तोंडात हांवूनच तांच्या दुयेचें नांव आयकल्यार आमच्या कानाक काळजाक दादोशी जाता तुमी कितें म्हणटात वय म्हणटात तर कोणा कडेन तावन आयकुया मम्मी कडेन तावन की डाडा कडेन तावन दोगांय सांगाता मेळोन ओके या Via Diara Pinto. विया दियारा पिंटो म्हणल्यार सुबीत नांवान तांच्या बाळाक तांणी आजवो लायला आनी पाळण्यान दवरच्या संभ्रमाक आमकां तांच्या वडिलां बराबर आपयला ह्या संभ्रमाक सांगात दिवंक आयलेल्या तुमकां सुमेस्तां ह्या कुटुंबा तर्फेन बरो येवकार मागता आसतना वियाक आमी 1-2 ताळयो दिवचे की नाका खंडीत दिवंक जाय वियाकी आज आमी सर बरें मागता मोगेच्यानो आमचे संगी आसात कुटुंबाचे सैरे पाद्र्याप मानादीक बाप डेविड पिंटो बाप्पो पाद्र्याप विवियनाचे बापले तशेंच मानादीक बाप वालेरियन पिंटो आनी एक बाप्पो पाद्र्याप आनी कुटुंबाचे मोगाचे पाद्र्याप मानादीक बाप अनिल अविल्ड लोबो ते एक जाण ह्या जाग आज आमचे संगी आसात तशेंच भुरग्याची आखय आमचे संगी आसा सिस्टर विनीता पिंटो सिस्टर प्रीताय आमचे संगी आसा सिस्टर प्रीता त्या कुशीन आसात ह्या जाग भावांक धार्मीक भयणी कुटुंबा तर्फेन बरो येवकार मागता पाद्र्यापांक सिस्टरांक आमचे मदें आमी स्वागत करया तशेंच मदर तेरेजा वाड्याची गुरकार मानेस्तीन बाबिता सिक्वेर आमचे संगी आसात गुरकारनिकी कुटुंबा तर्फेन बरो येवकार हांव मागता मोगेच्यानो विया दियारा पिंटो ह्या बाळाक आमी कितें दिवंक फावो आयच्या दिसा ह्या बाळाक पाळण्यान दवरता आसतना तोच सोमी तेच मरी माय तेच पवित्रत्म्याची देणी ह्या बाळाक सदांच देवन राखून व्हरून दी एक आपुरबायेचें बाळ तें जावं दिवन आमी आशेवया तर आयचो संभ्रम आमी मागण्यान सोबोवया विनंती करता वाड्याच्या गुरकारणी लागीं आमकां मागण्याक कुमो करच्याक आमी दायकन मागण्याक सांगात दिवया गायता काळीस मुजे ये सोमिया सोबाय कृत्याची तुझ्या सर्वैरस्ना दिता साच सोमिया वडा वैभावान तुझ्या
सूर्यो आनी चंद्रंतरळी तारा गायता तुझे की जाऊन सितारा गाजतात महिमा तुझी दर्याची लारा सर्व रसना वाकंता चौकाजणी तारा गायता काळीस मोजे ये सौम्या सोबाय कृत्याची तुझ्या सर्व रसना दिता साक्ष सौम्या ओढा वैभवान तुझ्या. मोगळा बापा आज पवित्रान घेतिल्ल्या दिया विहाराक तुवें तुझे भुरगे जावन पवित्र सभेचो सांदो जावंक फावो केला. ह्या पासून तुका आमी दिन वाचता. विया दिहाराक ताच्या पवित्राना वरवीं लाभिल्लें दैवीक जिवीत ताचे जिवितान फळां बरी जावं आनी ताणें तुज्या मोगान सदां जियोंक पवित्रात्म्याचें देणें तूं ताचेर वोत म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव कित्या जाका तूं वाहूंक फावो जाली तो आपले सांगले बरी जिवन चला. आमा पासो देवा लागीं माग संतोष आनी उल्हास पाव ओंकार मरये कित्याक सोमी कोरस जिवन चला. प्रार्थुया हे देवा तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पुन्हा जिवनपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दये केली. ताचे माये ओंकार मरये मारिफात ससनाच्या जिनेसो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण मागता. त्यात क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या देवा केल्या बडया म्हज्या राखण्या सर्गी ते म्हाका दिला तबेन तुजी मोत उजवडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी खुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचे सुकलेल्या मुश्किलां तशें आमचे बदकां मोगोस आनी आमकां दळडेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुझे सांगाता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगेन मरिये देवच मे अमो पियांका तिरुनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या तुसादीन तुसादान सदान सर्वता आमेन. सस्नसो विशोधी तका येसुम्या निरंतर प्रकाशांचेर फांकून दे समाधानांत आत्मो विशो घेवन दी आमेन. आता आमी देवाचे उतार ऐकुया. लुका प्रमाणे शुभार्था स्नान दातार जुवांचे जनान प्रस्तुतपणाचे दीस भरतस एलिझाबेथेन एक चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. सुरेश्वरान तिचे ते वर्ती दया दाखयली. म्हणली खबर तिच्या सेसमर्यांक आनी सैऱ्या धैर्यांक मेळ्ळी आनी ती येवन तिच्या संतोशांत वांटेली जाली. उपरांत 8व्या दिसा ती बाळकाक सुन्नात करूंक आयली आनी ताका जाकारी म्हूण ताच्या बापायचें नांवच दिवचार आसली. पूण ताची आवय तें नांव नाका ताका जुवांव म्हूण नांव दवरूंक जाय म्हणाली. पूण त्या नांवाचो तुज्या दायजा मदें कोणूच नाम म्हणाली ती तिचे लागीं. तेदवा भुरग्याक कितें नांव दिवचें म्हूण ताची खुशी तें बापाय लागीं आत भाशेन ताणें विचारलें. तवळ जाकारेन एक फळी विचारली आनी ताचें नांव जुवांव म्हूण बरयलें. तें पळोवन समेस्त अजाप जालें आनी तेच घडये ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक ओगळाप दिवन तो उलोवंक लागलो. तांच्या शेजारची समेस्त भियेली आनी ह्या संगतीची खबर जुदेयाच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली आनी त्यो आयकल्लीं सकाळां ह्या विशयांत चिंतूंक लागली आनी म्हणाली हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावात आनी निजायकी सर्वेस्पराचो आत ताचे सोवें आसलो. देवाचें उतार हे. देवाच्या उतराचेर नियाळ करया.
मोगाच्या न्हू भायल्यान पळयल्यार आंज बोडवे फोटो काडटे आसा भितर ओम आम फोटे काडटे आसा आनी ह्या दोनी फोट्या मदें हांवें इल्लेशें लांब येयल्यार देवाचें उतरां सोणयाळ विवान नेक्स्ट टायम म्हाका कांय दिवचो ना गे म्हण कित्याक सोनी मोगाचें न्हू बोवा परबाचें देवाचें उतर आमी आयकलें आनी देवाचें उतर आमी आयकतना सांजुवांक नांव दिवचें तें गडीत ह्या सगळ्या गडितांत एक संगत आमकां दिसून येता कितें म्हळ्यार जें कितें देवान मांडावळ घाल्लें आसा पयलें प्रवाद्या मुखांतर ताजे उपरांत जावं दी जेजू जल्माच्या तितकें आदी जावं दी हें पुराय सकट सांगाता घाललें एक संगत आमकां जळकता कितें म्हळ्यार देवान जें कितें ह्या संवसारांत केल्लें जाल्यार तें योजनाबद्ध रितीन केलां बरें एक प्लॅन करून केलां आनी सगळो बायबल देवाचें प्लॅन म्हूण सांगीत देवाचें प्लॅन केदाळ सुरू जाल्लें आदाम आनी येवेक पातकांत पडुल्ल्या वेळार त्या दाळास हांव सगळ्या मनशा कुळाची सोडवण करता म्हणून देवान थंयसर प्लॅन बरोवन येवजन बरोवंक सुरू केल्लें आनी तें जेजूच्या काळार फुलफील जाता जारी जाता देखून आमी जेन्ना आमच्या जिवितांत बरें येवजन करता प्लॅन करता जावं दी तें फंक्शन जावं दी बरें काजर जावं दी आमचें शिकाप जावं दी आमचो वावर हर एक सुफळ जाता आनी देवानूच तें आमकां करून दाखयलां आनी हांव चिंता आमच्या विवानान 4 वर्सां हांव तयारी करते आसा वो सोबीत भुरग्याक एक जल्म दिवन ह्या संवसाराक जल्म दिवन ताका वागोवं आनी हें येवजन ताज्या सांगाता देवान मानून घेतलां आनी तसो सर्गीचो देव बाप ह्या ताज्या येवजनाचेर येदोळस बेसांव घालां आनी मुखार घालून दी आनी आमी हर एकलो जें कितें आमचें येवजन आसात जें कितें आमचें वावर आसा जें कितें आमचें शिकप आसा हर एक संगत्यो देवाच्या येवजनाक पुराक जावन आमी करया आनी आमचें जिवीत देवाच्या कुशे प्रमाणे जातलें आनी तशेंच ह्या भुरग्याचें ह्या कुटुंबाचें जिवीत जावं दी म्हणून आमची मागणी आतां उबारुया ह्या कुटुंबा खातीर आनी आमच्या समेस्तां खातीर आमी आतां आमची मागणी भेटोवन दिवया दया करून उबी रावात आयच्या दिसा पविस्नान घेतल्या विया दियाराक तुज्या गोपान सांबाळ शेगुणांनी ताका नेटय आनी तें वाडोवन येत आसतना तुज्या पुताक जेजूक लागशिल्ल्यान वळखूंक ताका फावो कर म्हूण मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक बापा आमचें मागणें आयक प्रितीवंत बापा जशें तुजो पूत मोरये आनी जुजेच्या भक्तीवन सावळेंत ल्हान व्हड जालो तशेंच पविस्नान घेतलेलें हें बाळशें ताचे आवय बापेचे जतनेकाल वाडो म्हूण मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक दयाळा बापा विया दियाराच्या पदोन मदोनीचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांचे शिकोवणे आनी देखी वरवीं विया दियारा एक आदर्श क्रिस्तांव जावं म्हूण मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक काकुळदारा बापा सर भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक विदेयी जावन तुज्या पुता जेजू बरी कुडींत आनी जन्मायेन वाडूंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक सर्गींच्या बापा आमच्या सर कुटुंबांनी शांती समाधान रास करूं आनी मोगाचें वातावरण सदां आसूं म्हूण तुजे लागीं मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक सर आमची मागणी सोम्याक समर्पण सांगात आमी मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन बडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार प्रार्थुया मोगळा सर्गींच्या बापा आमच्या रचणारा आमी तुका अर्गां दिता आनी 3 वाजता ह्या सोबीत बाळकाच्या जल्माच्या त्या संदर्भार हांगासर ताका पाळ्यांत दवरच्या ह्या संदर्भार तुजी दाराळ बेसांवां ह्या कुटुंबाचेर तुवें घालाय देखून आमी तुका अर्गां दिता आसतना घाल तुजें आशिर्वाद ह्या भुरग्याचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर सदांच तें ह्या कुटुंबांत शाबीत रितीन सोबीत रितीन वाडोवंक तुजी खुशी जना जावन ताच्या जिवितांत बऱ्या व्यक्तित्वा मुखांतर ताजें जिवीत रुपीत करूंक बावार्था सागसावंक आनी एक बरें जिवीत ताणें जियोंक तुज्या बेसांवांनी आशिर्वादान कृपेन बर म्हूण मागता हांव मागणी आमी करता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात सर्वेस्प तुमचें सवें आसूं आनी सर्पद्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं निमाणे आमी गीत गावन ही मागण्या विधी आमी आखेर करया बागेवन कुटमा बेसांव आमचेर घाल सोलूंच्या कामी देवाचे खुशेकाल
शिकय तूं आमकां भाजी तुजी इसाल वायटा विघ्नांतली राख आमकां सदां काल जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय झुजे तूं आमकां जाय मातां तुमची ससाय जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय झुजे तूं आमकां जाय मातां तुमची ससाय पुत्रा सोवेन आमकां मरी आशीर्वाद दीव आमकां बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. न्याकुमो केल्ल्या वड्याच्या गुरकारणीक सांगात दिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. मोगाचें नांव विवानाचे काजार रोस आमी सगळीं आशिल्ल्या तशेंच डेस्माच्या काजाराक रोसाक आमी सगळीं आयिल्ल्या. विवानाच्या रोसा दिसा हांवें सांगिल्लें आसा तांच्या रुखार मस्त आंबे जाल्ले 12 उडास आसतले. हांगासर हो जागो सुमार फळादायक जागो आनी खंडीत विवानाचे कुटाम बरो नोमतातले म्हळें सांगिल्लें आसा. पूण ताच्या उपरांत तांणी 4 वर्सांची फुरसत काडली. ह्या वेळार मुस्तुजानांनी विचारलें कोण ना विवानाच्या मम्मी डॅडी कडेन तशेंच बाय डेस्माच्या आवय बापाय कडेन कांय बरी खबर आसा गी म्हणून न्ही गे विचारलें गे बाय पळय केदाळे विचारचें आसता न्ही गे. आनी एक बरी खबर एक कुटुंबांत भुरगें जल्मोवचें म्हळ्यार संतोशाची खबर. आनी आज कुटुंबाच्या वडिलांक म्हणजे भुरग्याच्या आबांक आनी व्हडली मांयक मस्त खुशी जाल्या कित्याक देवान तांचें मागणें आयकलां. ह्या संदर्भार विनंती करता आमचे संगी आसात भुरग्याचे आजे आनी आजयो भोवमानेस्त इजिदोर आनी भोवमानेस्तीन कार्मेन पिंटो तशेंच भोवमानेस्त डॉल्फी आनी भोवमानेस्तीन अनिता मिनेजस तांणी दयाकर मुखार येवचें तांच्या नातीक आयच्या दिसा बेसांव दिवच्या. आबांक व्हडली मांयक आमी सर्व बरें मागता. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we कोणी भुरग्यांनी फुकरीपणां केल्यार विचारचें आसा. कितें विचारचें? तुज्या माथ्यार कोणें हात धरलो रे, कोणें पिल्या जोडले रे म्हण विचारनात गे ना विचारतात न्ही गे. आनी आज आवय बापाय उपरांत आत्मीक जबाबदारी घेतिल्ली आसा. मानेस्त डॅरन मॅनेजर्स भुरग्याचो पोदोर आमचे संगी आसा. पोदोरनिके आमी सर बरें मागता पिल्यादाक बेसांव दिजे अशें पोदोरनी लागीं विनंती करता. पोदोरनिकेक 2 ताळयो दिया. वेग्गीं भुरग्याक मोदोरन मेळोवन दी म्हण आमी आशेवया. मुखाच्यानो आमचे संगी आसा कुटुंबाची मालगडे भुरग्याची पुंजी आजी भोवमानेस्तीन लिल्ली मॅनेजर्स. मांयक मुखार येवंक जाता गे या माय आसा मलगडे मनीस भुरग्याची पुंजी आजी तिकाय आज आमी शाबासकी पटयता. भुरग्याच्या पुंटुराच्या ह्या बऱ्या दिसाक येवचें भाग देवान तिका फावो केला. पुंजी माय आपल्या पुंटुराक बेसांव दिता. ह्या संदर्भार भुरग्याची आनी एक पुंजी आजी आसा मानेस्तीन एलिस पिंटो. भलायके निमती तिका आज कार्याक येवंक जावंक ना. तिचोय मोग आमी आज आयच्या दिसा नियाळटा. आनी ह्या संदर्भार मम्मी डॅडी भुरग्याच्या आवय बापूय भुरग्याक बेसांव दितात.
मुगचनो अपुर्बायचो संभ्राम कुटुंबाची वडिलां आजयो पणजे आजे बराबर तांच्या पयल्या नातीक आज पळण्यान दवरचो संभ्रम बारीक अपुरबाई ह्या संदर्भार ह्या सगळ्या कुटुंबाक आमी सर्व बरें मागता. कवळ्याच्या अवकान शिरल्याच्या रुपान मुयाच्या वावरान निदे बाळा निदे. अल्लो रे हलका निदे मुझ बळका राचली रे बोंते चिलिपिली सुकणी गेली गोटेरा संद्रेम तिळताली ती. अल्लो रे हलका निदे मुझ बळका राचली रे बोंते चिलिपिली सुकणी गेली गोटेरा संद्रेम तिळताली ती. विरात पाकित्या दल ग बाये दल दला पेल्यानं कल कलाक पेटला उजो बेलाव गेलो तुझो कोलो गेलो लसून बाय आयले आसून कित्याक मामा बोडयताय वडाची तळी जडयताय हांगना तूं मोर मरा मरा कांटेरा सुगणी उबली गोंठेरा या मोराच्या काडीन काती जळून वाती सगळी राती. दल गो बाये दल दला पेल्यानं कॉल दल गो बाये दल. ह्या सुबेद कुटुंबाक बाय वियराक आमी सगळे बाय विया दियाराक आमी सगळे बरें मागता आसतना थंयसर पळया बाय विया दियाराच्या मोगा खातीर संभ्रमाची घडसाण आसा. सगळे कुटुंब सांगाता मेळचे संभ्रम आचरण करच्या. संभ्रमाचरण करता तांकां आमी घट्ट ताळयो दिया. ह्या संदर्भार बरें मागोया. संभ्रम सबार रितीन आचरण करूंक जातात. त्या पैकी त्या बोगलेन एका बालदेंत शॅम्पेन दवरला आनी आज सगळ्या कुटुंबाच्या तर्फेन पोदोरनू फुडें येता हाचे मुखेलपण घेता संभ्रमाक चालन दिवच्याक. पोदोरनू फुडें येता संभ्रमाक सांगा दिवच्याक. Sing about the six blade, sing about the switchback and a torture tattoo. And I've been riding on a ghost train where the cars they scream and slam, and I don't know where I'll be tonight, but I'd always tell you where I am. In a screaming ring of faces, I seen her standing in the light. ह्याच वेळार आमकां सुदर्शिता ताईचे कारभारी न्यू PL केटरर्स मँगलोर. असल्या अपुरबायेच्या संभ्रमाच्या घडये अंजाळ भुरग्याक ताच्या कुटुंबाक बरे मागचे रिवाज खंडीत वाजबी आनी गरजेचे. आज आमचे संगी आसात ह्या कुटुंबाक मोगाचे एक याजाक बाप ते एक जण पाद्र्याबाद तांदूळ ते गी मोगाचे विशेष रितीन मानेस्त विवानाक
हांगासर कुलशेकर असताना इश्टगतीचो संगत दिवन आज विव्यान एक मुखेलपण घेजय तर ताका पाठिंबो दिल्ले एक याजक आमचे संगी आसात. गांवान शिरताडीचे 2014 इस्वेंत याजकी दिक्षा घेवन खोर्डेलांत सहायक विगार जावन सेवा दिवन आसतना आमचो विवान तांच्या मोगार पडलो आनी तांची बरी देख विवानाचेर खंडीत प्रभाव आसा. तितके पयलें पाद्र्याप आयिल्लो जाल्यार आज असलो संभ्रम आसतो ना, वो सेमिनारी वचून पाद्र्याप जातो कोण त्या मोगान ह्या जागबाब आमचे संगी आसात. मनात एक बाप अनिल आवेल्ड लोबो तांची वळख आमकां सगळ्यांकी आसा. खोर्डेल जाल्या उपरांत जिप्पंत वर्कशॉपांत सहनिर्देशक जावन उपरांत बेळा कॉलेजींत प्रिंसिपल जावन प्रस्तुत नयनाड फिरगजेंत विगार जावन सेवा दिवन आसात. हस्त्या मुखामळाचे आपल्या आकर्षक व्यक्तित्व मुखांतर सगळ्यांकी आपणा तेशेन ओडची एक शाती तांचे तें आसा. क्रिस्ताची सावळी जावन सबारांक क्रिस्ताच्या देखींत वागोवच्याक तांच्या मिसावान तांकां बरें मागता आसतना मनात एक बाप अनिल लोबो तुमचे लागीं विनंती करता आमी समेस्त तांच्या तर्फेन ह्या बाळाक कुटुंबाक बरें मागच्याक. आमचे हात खाली आसा तर पाद्र्यापाक आमी घट्ट ताळयो दिया. आमच्या मते परत आमी स्वागत करया. ग्लास व्हडलो दिला विवानान लंब काही भलायकी मागचे पूण आशे दागी कोणना म्हाका कळीत ना ताज्या मनांतल्यान चिंत ना. पूण एकल्या माने आसतना विचारलें फादर कितें मस्त पयस वचून बसल्यात गे म्हूण. आदले फावटी लोभ घालले आनी मुखार बसल्लो आनी त्या शॅम्पेनकारांनी उक्ते करता आसतना सादो अर्दी शॅम्पेन म्हज्या आंगार पडली आनी लोभ गाण येतालो शॅम्पेन गाण येतालो. गाडयेर येताना दोगा जाणां लिफ्ट विचारी लागले फादर कितें तुमी सोरोत गाण येतात गे म्हूण विचारना आसलें. देखून आज काही नाका म्हणून वचून पयस बसलो आनी हांगासरी शॅम्पेन उक्तें करतना थोडीं भियेतालीं शॅम्पेन काही वयर पडटलो गे म्हूण. कितें जावन दी आज हो ग्लास काण घेवन ह्या जोड्याक आनी तशेंच ह्या भुरग्याक बरें मागूंक आश येता. अशें आश येता म्हणटा आसतना म्हाका एक संगत उडास येता. एकलो मानेस्त काजारी जाल्लो मानेस्त विवाना बरींच येवन बायलेक सांगा लागलो की अळे सायबीने म्हाका जर तर लॉटरी टिकेट उठली जाल्यार तूं कितें करताय. लॉटरी टिकेट उठली जाल्यार कितें करताय. बायलेक बारीक खुशी जाली. म्हाका उठल्या लॉटरी टिकेट उठल्या तुका कितें जाय म्हूण विचार म्हणून ह्यो दादलो बायलेक विचारता काय ताका बायल सांगा लागली की त्या लॉटरींतलो अर्दो वांटो हांव खाण घेता आनी शीत हांव येता म्हज्या कुळार येता. तूं तुजें जिवीत बरें कर समाधानेन स्वतंत्रयेन जें कशें जाय तशें तूं जिये म्हणून सांगा लागली खंय. ताका तो दादलो म्हणा लागलो खंय धर हे 10 रुपये म्हाका 20 रुपयांची लॉटरी टिकेट उठल्या 10 रुपये म्हाका 10 रुपये तुका चलते राव म्हणून सांगा लागलो खंय. विवान तुज्या जिवितांत खंय लॉटरी टिकेट उठोवंक जाय की तुका नाका नाका न्ही आसा गे ओके. पूण ताज्या जिवितांत 2 लॉटरी टिकेट उठल्यात ऑलरेडी. एक उठली 4 वर्सां पयलें भोव सोबीत लंबो आनी हुशार एक सोबीत बायल जिने सांगातीन जावन ताका फाव केल्लें डेश्मा खंडी जावनी देवान दिल्लें एक वर्ती एक लॉटरी म्हूण संगीत विमानाच्या जिवितांत. आनी ताका ह्या दिसांनी अनेक लॉटरी उठल्या ती जावन आसा सोबीत बाळ देवान ताका फाव केलां ती जावन आसा विया दियारा पिंटो. केदोळूस केदाळा जल्मलें केदाळा ताका बाप्तिस्म लायलो त्या विशयांत आमचे एमसीन सांगलां हांव सांगूंक वचना. पूण ह्या नांवाच्या फाटल्यान आसची कितें मिनींग तुमकां खंडी जावन सांगूंक आशेता थोड्यांक कळीत आसूंक बरो. ह्या सोबीत नांवाचें अर्थ जावन आसा विया म्हळ्यार विया विया म्हळ्यार वया म्हूण आसा न्ही. वया बेंगळुरू वया 2 रितीन येवेत आमी मंगळूर बेंगळुरू टू मंगळूर वया खंयच्या परा येवेत. एक आगुंबे घाटीन तेंक जाता गे आनी एक चारमाडी घाटी वया चारमाडी घाटी येवेत वया आगुंबे घाटी येवेत. तेंच की नांवाचो अर्थ करेक्ट कित्याक म्हळ्यार वया म्हळ्यार वे म्हूण अर्थ. लातीन भाशेच्या विया म्हणल्या शब्दांत हांव न्हू तो उदेंवसो. विया म्हळ्यार वाट म्हूण अर्थ. विया म्हळ्यार वाट आनी देवाची वाट तें ताच्या जिवितांत घेवन फुडें सरून दी म्हणून आमी आशेवया.
सेकंड नांव आसा ताजें सोबीत नांव विया दियारा पिंटो आल्कोन्स दियारा. हांवें चिंतलें की विया पिंटो आसल्यार एकत दंबान सांगून सोडयतालें म्हणून चिंतलें हांवें. पूण आसूं दी दियारा ही बारी सोबीत आसा नांव. आनी दियारा म्हणल्या नांवाचो अर्थ जावन आसा प्रेशियस गिफ्ट, सोबीत प्रेशियस गिफ्ट. आनी आज विवन आनी डेश्मा तुमकां दोगांकी चॅलेंज आसा ह्या विया दियारा पिंटोक एक बरी वाट दाखोवन ताजें जिवीत प्रेशियस गिफ्ट जावची जबाबदारी देवान तुमकां दिल्या. आनी तांकां दुसरें कांय स्पेशल दिजें म्हणना, जें कितें तुमच्या जिवितांत तुमी आपणायलां. विवाना विशयान सांगचें जाल्यार थोडे संगत्यो आमच्या एमसीन सांगल्यो. एमसीन पुऱ्या सांगल्यार मागीर आमकां भलायकी मागतलें घाल्या सांगूंक खंयचें उरना. पूण जाल्यार 2 संगत्यो हांव सांगतां. विवाना विशयांत बरो मुखेली. आनी हांव हांगासर काजीतो जावन आसतना तो त्या वर्साचो ICM प्रेसिडेंट जावन विंसून आयिल्लो. आनी विवाना विशयान सांगचें जाल्यार तो एक कलंग म्हळ्यार एक क्रिएटीव थिंकर. नवे संगती जाय. आनी ICMंत त्या वर्सा 90 संगत्यो आमी नवी प्रोग्रामां मांडून हाडलीं. हरशेचें बरी न्ही. जावं पुरो हांगासर खालें फॉरेनकारां सांगाता क्रिस्मस सेलेब्रेशन आमच्या कोडेल फिरगजेन लगभग 5 लाख दुबळ्यांच्या घरा खातीर तें प्रोग्राम करून एकठांय केल्ली शाती विमानाची. हांव चिंता 2 थाळयो ताका आमी दिवेत घेवन ना. बोवा परबायन तें ताणें प्रोग्राम मांडून हाडलें, संगीत नायट मांडून हाडली. ताज्या उपरांत कोर्डेलचो ताळो म्हणून एक बोवा परबायचें प्रोग्राम ताणें मांडून हाडलें. आनी ताज्या सांगाता इतर जायतीं कार्यां ताणें मांडून हाडिल्लीं आसात. हें ताज्या लिडरशिपाक क्रिएटिविटीक उदाहरणां जावन आसात. तितलें मात न्ही, जर तर खली जबाबदारी ताका दिल्यार बरी रितीन करची शाती विवानाची जावन आसा. एक पाद्राप जाल्लो जाल्यार मुखल्यान खंय एक बिस्प जावची एक चाद्यात आसली कोण ना. व्हडलें कितें जावन दी आतां जिणीन आसा खंडी जावनी सोडची ना. देवाचें बेसांव दुसऱ्या रितीन आमकां लाबोवन दी म्हणून आमी आशेवचें. तशें सांगतना एकल्या सोडूंक जायना. डेश्मा मिनेजस आपणाची MSc शिकागो ती शिकल्या आनी सेंट एलोयशियस कॉलेजींत लेक्चरर जावन PU कॉलेजींत लेक्चरर जावन वावर दिती आसा. तिचे विशयान सडीत म्हाका कळीत ना. आतां हांवें सांगिना जाल्यार ती मागीर विमाना सांगाता गारो सोनो लढाई करूंक घे पुरो म्हाका कळीत ना. दया करून लढाई करनाका, तुज्या विशयान सड कळीत ना सांगूं ना म्हणणो. पूण तुजी पर्सनॅलिटी पळयतना खंडी जावन तूं एक बरी लेक्चरन आनी इंटेलिजंट खंडी जावन आमच्या विवाना सांगाता एक बरें जिवीत तूं सारतें आसाय म्हणून आमकां दिसता. तो झळक तो परसळ तुमच्या दोगांच्या मुखार म्हळ्यार आसा. जिने सांगातीन जावन दोगांय तुमी एकामेका आदारशितात सुदारशितात. ही तुमी विंसून काडिल्ली वाट तुमच्या भुरग्याक दिया. खंडी जावन विया दियारा ताज्या जिवितांत एक परसळीत नेकेद्र जावन जिवंक तें शकतलें. निमाणें 2 संगत्यो उडास दवरूंक. पयली संगत कितली मिनटां आसात? लास्ट कुट्टिल्या जाल्यार म्हाका जायना चड जाल्यार हें शर्मावन दिवन आतां उलयल्ल्यान कळलो जावन येता आमी. ओके, लास्ट 2 संगत्यो. ह्या भुरग्याक तुमी कितें दिया? भुरग्याक कितें दिया? भुरग्यांक दिसय एका मनशाची सारकी वाडावळ जायचे जाल्यार ताच्या जिवितांत सर्वतोमुखा अभिवृद्धी जायचय. इंटग्रेटेड ग्रोथ ही आमी सांगयत. 4 नमुन्याचें कालें फॉर्मेशन ताच्या जिवितांत जायचें. तें जायचंय एक ताच्या जिवितांत ह्युमन फॉर्मेशन, इंटलेक्च्युअल फॉर्मेशन, स्पिरिच्युअल फॉर्मेशन आनी फिजिकल फॉर्मेशन. तूं ताका शीक म्हूण सगळो दीस शिकोवंक धाडल्यार इतल्यान फिजिकली तें वीक जातालें. इतल्यान फिजिकली तूं खेळ म्हूण सांगल्यार एक्सरसायज करून गेल्यार तितल्यान आत्मीक संगती इल्लेशें उणें जातल्यो. हे तिनूय संगत्यो घालून जर तर ह्युमन वॅल्यूज ताजे थंय ना जाल्यार ताका बऱ्या रितीन हेरां सांगाता संबंध रुता करूं जावचें ना. देखून एका मनशांतय एक मनीस समतोली जायचे जाल्यार बऱ्या व्यक्तीतून फुलाचे जाल्यार हे 4 संगत्यो उडास उरत गी. उडास उरना जाल्यार ह्या मामा लागीं सार ताणें कालें व्हिडिओ काडला तो तुका मागीर व्हिडिओ दितलो. दुसरी संगत तुमकां उडास दवरूंक हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार हांगासर येवच्या पयलें हांवें एक वॉट्सॅपांत एक मॅसेज वाचली. तातूंत असो आसलो एक 60 आनी 5 वर्साचो एकलो दादलो आनी बारीक मुचें आवडलो एक पॉश मनीस वेल सेटल्ड मनीस म्हणून अशें बारीक चिंता आठवून आसलो. ताचे लागीं येवन विचार लागलो तुज्या विशयान दिलें सांग मामा म्हूण. ताका तो सांगता म्हजें सुरविलें धूव बरें करून शिकाप जोडून अमेरिकाच्या न्यूयॉर्कांत आसा. तें इंजिनियर जावन काम करतें आसा.
दुसरें लंडनांत आसा नर्स जावन बरें करून शिकोवन थंयसर वावर दितें आसा. म्हजो तिसरो पूत ऑस्ट्रेलियाच्या सिडनींत थंयसर IT कंपनींत काम करते आसा. व्हडलें पॉश काम आहा तांकां बरें सेटल जाल्यार वेल सेटल्ड म्हणून तो सांगा लागलो. ताका ताजे सांगता उलयल्लो मनीस मामा तूं खंय आसा आई म्हूण. ताका तो म्हणूंक लागलो खंय हांव आतां आसा जिप आसा आंतोनो आसरो जिप थंयसर आसा म्हणून म्हणूंक लागलो खंय. हें जोगी या रियलिटी फाल्यां म्हणटात हां रियलिटी वय की न्ही. खोडयाळ सड्ड आमकां पळोवंक मेळटा. तुमकां दोगांक हांवें सांगचें इतलेंच भुरग्यां बरें करून शिकया बरीं मावल्यां दिया बऱ्या बोवार्थांत वाडया पूण तांचीं पाळां आनी मुळां मात्र खंय सरोवपाक जाय. तांचीं पाळां आनी मुळां दया करून ह्या खोड्यालांतच मंगळूर DSCCंतच रुतां जावं दी. वचून दी काम करूंक खंय वचून दी वावर करून दी पूण फाटीं येवन हांगाच सेटल जावं दी. नाजाल्यार आमचो आतां हांव नायनाट फिरगजेंत आसा. आमचे 6 वाडे आसात. हांव चिंतानी 4-5 वर्सांनी 6 आहले 5 जातात. कित्याक म्हळ्यार एका वाड्यान थोड्या वाड्यांनी कुटुंबां उणें जावन आयल्यान कोणी सेटल जायनात थंय. पुरे आसलीं लंडन जर्मनी हांगा थंय म्हूण. हळ्ळेंत आसलीं खोडयांत आसलीं बेंगळुरांत आसलीं आनी खंय खंय वचून सेटल जाते आसतात. ही आमची परिघात समुदायाची. तशी जावचें नाका. हें बाळ आमचें हांगाच आसूं जाय. आमचीं कुटुंबां हांगाच फुलां जाय. आमचीं भुरगीं हांगाच फुलां जाय हांगाच रावं जाय. ही म्हजी आशा आनी ही आशा आमची समुदायाची जाय आनी ही आशा ह्या जोड्याची जावं दी म्हणून मागोवन इल्लेशें जिरोवंक केल्लें कश्ट जायत सांगत्यो पूण तुमच्या जिवितांत ह्या भुरग्यां सांगाता आनी एक दोगा तेका भुरग्यांचें देणें तुमकां देव फावो करून दी. जें कितें तुमी सुरू केलां तें रावय नाकात म्हूण सांगून तुमच्या समेस्तांच्या नांवी विवन देशमा तुमकां हांव बरें मागतां आनी ह्या भुरग्याक दाराळ देवाचें आशिर्वाद मागोवन तुमच्या समेस्तांच्या नांवी हांव ह्या कुटुंबाक बरें मागतां. समेस्तां देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. भुरग्याच्या नांवाची सगळी विस्तार आमकां बरे करून समजोवचें बरें सांगल्या. पळया पयलें नांव विवनाचें विया. नेक्स्ट नांव मम्मीचें. दोगांयचीं नांवां वांटून सपरेट दवरल्यात. हांव बसून चिंततालो एका वेळा दोनी नांवां मिक्स केल्लीं जाल्यार कशें जातें गे. एका वेळा विवानाचें नांव आतां पुरो मिक्स करचें संप्रदाय न्हय. पुष्पराज नाल्यार पुवापम नासलें जाल्यार आमच्या डेस्माचें नांव किशोरी तशें बरें आसलें जाल्यार दोनी नांवां पयलींचें ओट्टू जाताना खंय खंय वचून पावत न्हय गे. पूण पत्र्यापान बरें करून आमचे सगळ्यांची जबाबदारी घेवन आज ह्या सुबेद कुटुंबाक आंजाळ भुरग्याक बरें मागलां. फादर तुमकां सर बरें मागता. पाप साहेबाची विंसोन जाते आसा दिसता सो मुळार जावन गे. ह्या वावरांत तुमकां एक चान्स लावनाका गे जायना न्हय गे. पत्र्यापाक तांच्या मिसांवांत आमी सगळें बरें मागता. बरें आशेता पयस कुटुंबाच्या मोगान येवन बरी तयारी करून आमचे खातीर बरें मागिल्ल्या फादर अनिल लोबो तुमकां देव बरें करूं. पत्र्यापाक 2 ताळयो आमी दिवया. दरबार आनी दोग येजाक बापू आनी फादर अनिल आसात. दोगां धार्मीक भयणी आसात. एका तस्विरे खातीर तुमी मुखार येजय सांगात द्यायचें विनंती करता. आमी एक कडेन बरोबर रावया. फुडें सेवंकपेच्या काना जेवणाचेर देवाची बेसांवां आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर पदवेदार देवा हो दिवस तुवें आमकां दिल्ल्या पासत तुका अर्गां दिता आसतना आयच्या दिसा विवन आनी डेस्माच्या भुरग्याक विया दियारा हाणें पवित्र स्नान घेतलेलो संभ्रम आमी चलोवन आसतना तुज्या विस्मिता पासत सर आमी तुका अर्गां दिता दिनवास होगलाप दिता. ह्या संतोशाच्या संभ्रमाचो आनी एक प्रधान वांटो जावन आसचें जेवणांत आमी वांटेली जावंक कुशी व्हरता. ह्या संदर्भार हें जेवण तयार केल्ल्यांक तुज्या बेसांवांनी बरं. हें जेवण सेवच्या निमती
आमचे मदलो मोग मैपास संबंध जो आता ह्या कार्याद्वारे आरंभ जाल्लो तो फुडें मुंदवरसुजाक आमकां सर्वांक आदार दी. संगी आमी एकामेकाक मोगाच्या वाडावळींत पवित्र सभेद्वारे आमकां लाभलेले मिसांव ते जियोवच्याक आनी तुका महिमा दिवच्याक आमकां पावोजांव. तुज्या उदारपणान आमी सेवच्या ह्या देण्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. सर्गाचेर आनिये उल्हास पाव. Alleluia, Alleluia. सर्गाचेर आनिये उल्हास पाव. Alleluia. आमा पासून देवा लागी माग. Alleluia. आमा पासून देवा लागी माग. Alleluia. सर्गाचेर आनिये उल्हास पाव. Alleluia, Alleluia. सर्गाचेर आनिये उल्हास पाव. Alleluia. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. देख्याजाक बापांक धर्मीक भयणीक आमकां सांगात दिल्ल्या खातीर ह्याच वेळार आमकां सुदारशिता ताईचे करबारी न्यू PL केटरर्स मेळ्ळे. असली मस्त गाणां आसात पूण आतांच्या दिसांनी ही पुरा आउटडेटेड जाल्यात. आउटडेटेड म्हळ्यार इथे ಏರೆಕ್ಲೈಂದು ಬೊಡ್ಚಿ ದಾಯಕ್ ಪಂಡ ಮೊಬೈಲ್ ಇಡ್ ಇಂಚಿನ ಬರ್ಪುಂಡು ಎಡ್ಡೆ ರೀಲ್ಸ್ ಪುರ ಬನ್ನಾಗ ಇಂದು ಲಾಟ್ ಪಡಿ ಏರೇಕ ಆವಿಯೇ ಕಿರಿ ಕಿರಿ ಆ ಬಣ್ಣಗೆ ಸಮ ಮುಗಚನ ಐಸೋ एक ಸಂಭ್ರಮ ಅಪುರ ಬೇಸೋ ಸಂಭ್ರಮ ಯಾವ ವೇಳಾರ ಆಮೆ ಸಂಗತ ಮೆಳ್ಳಾವ್ ನಮ್ಮ ಪೂರ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಸೇರ್ದ ಇತ್ತೆ ಒಂಜಿ 5,000 ರೂಪಾಯಿದೊಂಜಿ ಪ್ರೈಸ್ ಉಂಡು. ಫಸ್ಟ್ ಪ್ರೈಸ್ ಅವು ಎಂಚ ಪಂಡ V1 ಇಲ್ಲು ಕುಲ್ಶೇಖರಡ್ V1 ಬಡದಿನ ಇಲ್ಲು ಕೆಲ್ರೈಡ್ ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ಬಸ್ ಪಿದಾಡುಂಡು ಕೆಲರೈಡ್ದು ಸ್ಟೇಟ್ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಹಿಡ್ದು ಕೆಲರೈ 3-4 ರೂಟ್ ಉಂಡು. ಅದೇ 3-4 ರೂಟ್ ಅಸತ್ ಯಾ ರೂಟ್ ಉಡ್ ನಿಕ್ಲು ಪೋಯರೆ ಪೋನಾಗ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಬಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ದಿಕ್ಕುಂಡು. दुसरी बस स्टैंड मेळटात. निकलो ಒಂಜಿ बस स्टैंड दपुदार पंड स्टेट बैंक ಹಿಡ್ದು ಕೆಲರೈ ಮುಟ್ಟ ಸುಮಾರು ಸಾದಿಟ್ ಬರೋಲಿ ವಿಯಾ पंड साध्यते विया पळ्यार सादी वे म्हण ओडोल पद्रेपान सांगले देखून स्टेट बैंक तावन ಕೆಲರೈ मुसर खंयची पुरो बस स्टॉपान दुसऱ्या वाटान येता बस. हेने ज्योती तावन येता, बलमाटा तावन येता, तेने कंगनाडी तावन येता, बोंदेल तावन येता. तुमचे एक बस स्टँडाचे एकल्या नाव सांगल्यार जालें. हांवें पूरा बस स्टँड हाडल्यान पूरा बस स्टँड काना ಇದೆ ಬರೆದು ಕನ ಇದೆ ಚೀಟಿ ಕನ ಇದೆ ಒಂಜಿ ಚೀಟಿ ತೆಪ್ಪುನೆ ಲಾಸ್ಟ್ ಅವು ಬಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಏರ್ ಪನ್ಪೇರ್ ಹಾಕ್ಲೇಕ್ 5,000 ಗೂಗಲ್ ಪೇ ಅವಂದೆ ಸುರು ಮಲ್ಪುಗನ ಸುರುಗರಿ ಹಂಗೆ ಪುನು ನಿಕ್ಲು ಪಂಡಿನ ಬಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಯಾನ್ ರಿಪೀಟ್ ಮಲ್ಪುನಾಗ ಅವು ನಿಕ್ಲಿನ ಪುದರ್ಡ್ ರಿಜಿಸ್ಟರ್ ಆಪುಣು. ಇಜಂಡ ಕುಲ್ಶೇಖರ ಚರ್ಚ್ ಗೇಟ್ ಬರ್ತದ 10 ಜನ ಅವೇ ಚೀಟ್ ಬತ್ತಂಡ 5-10 जण आयल्यार 500 रुपये मेळचे ना. नेंगे देखून रिजिस्टर जावं का तुमच्या नांवार. तुमी सांगल्लें नाव आय हॅव टू रिपीट युअर बस स्टँड नेम देन ओनली इट विल बी रिजिस्टर्ड इन युअर नेम फ्रॉम स्टेट बैंक टू केलराई. यू हॅव टू से द नेम्स ऑफ द डिफरंट बस स्टँड्स फ्रॉम डिफरंट रूट्स. ईच वन कॅन से वन नेम. सी दॅट द नेम इज नॉट रिपीटेड सो दॅट यू मे गेट द प्राइज. इन केस मोर नंबर ऑफ winners then we'll take the lots and decide the winner. Shall we start the game? From which side shall we start? State Bank or Kelrai? ಎನ್ನೆ ತಗೊಂಡು ಶುರು ಕರಿ ಹಂಗೆ ಈ ಬಾರಿ ಬರ್ಪೆ ಪೂರ ಇಕ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಕೊರ್ಕ ಶುರು ಮಲ್ಪಗನೆ ಕುಂಚೆಯಿಂದ ಶುರು ಕರಿಯ ಶುರು ಮಲ್ಪಲೆ ಯಾ ಚೌಕಿ ಬುಕ್ ಅಂತುಲೆ ನೆನಪ್ದಿಲ್ಲ ಬೇತಾಕ್ಲು ಪಣ್ಣ ಚೌಕಿ ಪಾಲ್ದಾನೆ ನಿಕ್ಲು ಪಣ್ಣ ವರ್ಡ್ಸ್ಲ ನೆನಪ್ದಿಲ್ಲ ಜಾಗ ಇಜನ್ ಪ್ರೈಸ್ ಏರಿಯಾ ಕೊರ್ಪನೆ ಪಾಲ್ದಾನೆ ಚೌಕಿ ಎಸ್ ಭಟ್ರ ಕೊಡಿ ದಟ್ಟು ಕೈ ಬಿಡಾಸತಾಯಿ ಡೈರಿ
ಮೇರ್ಲ ಪದವು ಬೈತುರ್ಲಿ. ಬೈತುರ್ಲಿ ಫೇಮಸ್ ಫಾರ್ ಒನ್ಸ್ ಅಪಾನ್ ಎ ಟೈಮ್ ಖಾಲಿಕ್ ಇತ್ತೇಜ್ಜಿ ಓಯ್ ಬೈತುರ್ಲಿ ದಟ್ಟು ಸಂಗಾಗಿ ಯಾ ಕುಲಶೇಖರ ಕಂಚೆ ಚರ್ಚ್ ಗೇಟ್ ಕುಲಶೇಖರ ಯಾ ಬಿಕರ್ನಕಟ್ಟೆ. ಬಿಕರ್ನಕಟ್ಟೆಜಿ ಹಿಸ್ಟ್ರಿ ಗೊತ್ತಾಗಿ ಅಮೇ ಟೈಕಲ್ಲೇ ಭೀಕರ ರಣಕಟ್ಟೆ ಕೈ मुळ्यार पयले ब्रिटिशांच्या विरोध कोण झुजताले तांकां थंय हाडून पाशी दिताले खंय देखून भीकर रणकट्टे म्हण एक नांव आयलें म्हणटात. मागीर बावटा गुड्यार बावटा गुड्डे कित्याक म्हळ्यार थंय ब्रिटिशांच्या विरोध झुजोन बावटो इंडियाचो फ्लॅग एक ಬಾವುಟ ಆರಿಸೊಂದು ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮಿಗೆ ಒಂದು ಸಾಧನೆ ಮಾಡಿದವರು. ಅದನ್ನು ಬಾವುಟ ಗುಡ್ಡೆ. ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಹೆಸರಿನ ಹಿಂದೆ ಒಂದೊಂದು ಇತಿಹಾಸ ಇದೆ. ಕುಲಶೇಖರ ಯಾಕೆ ಕುಲ್ಲುಶೇಖರ म्हळ्यार हांगा एक शेखर म्हणलो एक राय आल्लो खंय कुलशेखर ताचे पीठ आल्ले जागांच्या कुलशेखर. ओके बनले ನಮ್ಮ ಮುಂದುವರಿಸುವ. ಬೆಂದೂರು ನಂತೂರ್ ನಂತೂರ್ ಮಲ್ಲಿಕಟ್ಟೆ ಕೊಗ್ಗೆರ್ನೊಟೆಲ್ನ ಹಿಸ್ಟ್ರಿ ಗೊತ್ತುಂಡತೆ ದಟ್ಟು ಗೊತ್ತಾಯಿ ಕೊಗ್ಗೆರ್ನೊಟೆಲ್ची ಹಿಸ್ಟ್ರಿ ಓಯ್ ಸಕಲೆ ಸ್ಟಾಪು ಟನೆಲ ಕಡೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸ್ಟಾಪು ಮೂಜಿ ಜನರೇಷನ್ದ ಮೂಜತ್ 4 ಜನರೇಷನ್ದ ಹೋಟೆಲ್ ಉಂಡು ಕೊಗ್ಗೆರ್ನ ಹೋಟೆಲ್ ಇತ್ತೆಲ್ಲ ಹೋಟೆಲ್ ಉಂಡು ಚೀಪೆಸ್ಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಬೆಸ್ಟ್ ಗೋಳಿ ಬಜೆಗೆ 10 ರೂಪಾಯಿ 4 ಅಡ್ವರ್ಟೈಸ್ ಮಲ್ಪೇರಂತ ಪನೋಡ್ಚಿ ಇತ್ತೆಲ್ಲ ಹೋಟೆಲ್ ಉಂಡು. ನನ್ನ ಹೈವೇಗೆ ಪೋಂಡ ಮುಗೀಣ್ ಕತೆ ಆತ್ ಮುಟ್ಟ ಕೊಗ್ಗೆರ್ನ ಹೋಟೆಲ್ ನನ್ನಲ್ಲ ಉಂಡು ಯಾ ಕೊಗ್ಗೆರ್ನ ಹೋಟೆಲ್. ಬನ್ಸ್ ಹಾಸ್ಟೆಲ್ ಬಂಟರು ಇರುವ ಜಾಗ ಬನ್ಸ್ ಹಾಸ್ಟೆಲ್ ಪೊಳ್ಯ. ಜ್ಯೋತಿ ಜ್ಯೋತಿಯ ವಿಷಯ ಒಂದು ಯಾವುದುಂಟು ಜ್ಯೋತಿ ದಾಯಕ ಪುದರ್ ಬೈತೀನಿ ಜ್ಯೋತಿ ಟಾಕೀಸ್ ಇತ್ತೆ ಖಾಲಿ ತಗಡು ಮಾತ್ರ ತೋಚು ನನ್ನ ದಾದಾಪುನ್ ದೇವರಿಗೆ ಗೊತ್ತು. ಜ್ಯೋತಿ ಎಸ್ ಮಂಗಳ ಜ್ಯೋತಿ ಸರ್ಕಿಟ್ ಹೌಸ್ ಬಲ್ಮಠ ಕದ್ರಿ ಚಿಲಿಂಬೆ ಶಕ್ತಿನಗರ ಮಲ್ಲಿಕಟ್ಟೆ ಲೇಡಿ ಕ್ವಶನ್ ಬಾವುಟಗುಡ್ಡೆ ಕುಲಶೇಖರ್ ಚರ್ಚ್ ಗೇಟ್ ಕಿ ಮಾಯ್ ಚರ್ಚ್ ಗೇಟ್ ಓಕೆ ಕುಲಶೇಖರ ಚರ್ಚ್ ಗೇಟ್. ಕಲ್ಪನೆ ಓ ಮುಲ್ಪನೆ ಪಾಂಡೇಶ್ವರ್ ಕುಡುಪು ಕೆಲರೈ ಮುಟ್ಟ ಮಾತ್ರ ನಮ್ಮ ಪಲ್ಯತ್ತು ಕುಡುಪು ಕಿಚ್ಚ ಬಾ ಕೆಲರೈ ಸರ್ಕಲ್ ಸಿಲ್ವರ್ ಗೇಟ್ನ ಹಿಸ್ಟ್ರಿ ಗೊತ್ತುಂಡೆ ಇತ್ತೆಲ್ಲ ಅಲ್ಪ ಒಂಜಿ ಗೇಟ್ ಉಂಡು ಸಿಲ್ವರ್ನ ಇಲ್ಲುಂಡು ಓಡ್ದ ಇಲ್ಲುಂಡು ಬಸ್ ಸ್ಟಾಪ್ ದ ಆಪೋಸಿಟ್ ಪೊಳಿಲಾಂಗಿದು ಮೀ ಸಿಲ್ವಾಸ್ ಗೇಟ್ ಮುನ್ ಗೇಟ್ ಇರಾತಾಯಿ ನಾವಾಸ ಸಿಲ್ವೇರ್ನ ಇಲ್ಲುಂಡು ಅಲ್ಪ ಇತ್ತೆ ಓಡ್ದ ಇಲ್ಲ ಅಲ್ಪ ಇತ್ತೆ ಚಿಕನ್ ಪುರ ಮಾರ್ವೇರ್ ಸೊಮಾನೆ ಚಿಕನ್ ನಿಕ್ತದ ಸಿಲ್ವಾಸ್ ಗೇಟ್ ಮುನಸ ಸಿಲ್ವೇರ್ ಗೇಟ್ ಶಕ್ತಿನಗರ ಕ್ರಾಸ್ ಜಯಶ್ರೀ ಗೇಟ್ ಮಾರ್ಗ ನೀರ್ ಮಾರ್ಗ ಎಸ್ ಅಂಗಗುಣ ಕಾಯಿ ಸಂಗೋಗಾಗಿ ಕರಂಗಲ್ ಪಾಡಿ ಎಸ್ ಅಂಡೆ ಅಂಚೆ ಬಾಬಳೆ ತಿಸಿನ ವರ್ಷ ಆಯ್ತನೆ ಕೆಲರೈ ಸರ್ಕಲ್ ಏಕ ವಾರದಲ್ಲಿ ಸರ್ಕಲ್ ಹಚ್ಚಿ ಓಕೆ. ನಂದಿಗುಡ್ಡ ಕಂಚೆ ಬಾಯ್ ಆರ್ಬರ್ RTO ಸ್ಟಾಪ್ ನಮ್ಮ ಟಿಕೆಟ್ ತೆಪ್ಪಗತ್ತೆ ಓಕೆ ಯಾ V1 ಇವರ ಬಾಸ್ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಇದ್ದಾರೆ ಸರ್. ಅವರ ಆಸೆ ಇದೆ ನೀವೊಂದು ಚೀಟಿ ತೆಗೆಯಬೇಕೆಂದು ವಿನ್ನರನ್ನು ಘೋಷಣೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಕೂತ್ಕೊಂಡು ತೆಗೆಯಬಹುದು. ಬಾವುಟಗುಡ್ಡೆ ವಾವ್ ಬಾವುಟಗುಡ್ಡೆ ಎಕಾಡ್ ನೆತ್ತ ಬಗ್ಗೆ ಪಂಡ ತಯ್ಯರಂಡ ಉಲ್ಲೇರಾ ಬಾವುಟಗುಡ್ಡೆದಾಗ್ಲು ಟಿಕೆಟ್ ತೆತ್ತಿನಾಗ್ಲು ಉಲ್ಲೇರಾ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸರ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಬಾವುಟಗುಡ್ಡೆಗೆ कुंडीनान एकलीतगी सोमांगे वाव बायचे नशीब बरें आसा आनी आयच्या दिसाचे 5,000 न्ही गूगल पे कितले ताणें घाल्ले इतले बाय बाय आसा आमचे संगी बाय आशा पिंटो इज द मावशी विवानाची मावशी बाय आशा पिंटो इज द विनर. कॉंग्रॅच्युलेशन्स आशा बाय. जब
दिल बर्ताव करे, पत्थर दिल बर्ताव करे, बर्ताव करे। उई अम्मा हाय हाय मैं तो मर गई, उई अम्मा मैं तो टूट के बिखर गई, उई अम्मा, उई अम्मा, उई अम्मा। खुशखबरी ऐसी मिली है, उछलने लगे हम हवा में, पूरी हुई दिल की तमन्ना, बड़ा ही असर था दुआ में। बंधन के बाल बना के, जूता पॉलिश करवा के, नाचेंगे हम ताता भैया। सजन रेडियो बजाइयो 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 जरा, सजन रेडियो बजाई के सभी को नचाइयो जरा, सजन रेडियो बजाइयो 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 जरा। மல்லி மல்லியா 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 ஐயா வாழ்த்து சொல்ல ஊரே சேர்ந்ததையா, தனித்தனியா இருந்த ரெண்டு வல்லகம் ஃபேமிலியா இப்போ ஆனதையா, மனசுல தான் நினைச்சதெல்லாம் நடக்க, குணத்துல தான் சாதி இருக்குதையா, அழைச்சுக்குவா அழகா ஒன்ன ஒருத்து, புரிஞ்சுக்கிட்டா அவதான் புண்டாட்டியா. சவரிகா சவரிகா ட்ரிப்பா ட்ரிப்பிகா ட்ரிப்பா ட்ரிப்பிகா, சவரிகா சவரிகா யக்கா கப்புங்கா யக்கா கப்புங்கா, யக்கா மரியாச்சி எட்டு மணியாச்சி, கொஞ்சம் கிசாலே ஹலே ஹலே, யக்கா மரியாச்சி எல்லாம் சரியாச்சி, லவ்வ குத்தாலே ஹலே ஹலே. கிஸ்ஸா கிஸ்ஸா கமாலே கிஸ்ஸா ட்ரிப்பாலே. अभिनंदन ते बरे करून बाई तुमच्या नसपा खातीर. मुखेचनो एक अपुर्बायचो संभ्रम, ह्या संभ्रमाच्या घडये आमचे संगी विवानाचो एक मोगाचो आप्त मित्र आसा आनी एक बोर तालेंतवंत तरणाटो नाचपी, सांगतास बरो एक्टर आनी गायनाचें देणें ताका देवान दिलां. आयले वार आमी परत्यांनी पळयल्लें पिंतूर आसा अस्मिताय. ह्या अस्मिताय पिंतुराचो हिरो आमचे संगी आसा. देश विदेशांनी साबार गांवांनी संगीत गावन लोकां मोगाळ जाल्लो एक अपुर्बायचो तरणाटो, सोदांत रनर अप जावन साबार संगीत अल्बमांनी तांणी गायला. मात न्हय, बरे म्युजीक कंपोजर, एक अपुर्बाय नाचपी आनी मस्तू असल्या रियलिटी शोक जड्ज जावन तांणी वचून सेवा दिल्ली आसा. एक तालेंतवंत तरणाटो मानेस्त अश्विन डिकोस्ता आमचे समोर. आमकां आशा आसा, विवानाची बारी व्हडली आशा आहली, आयचे दिसा ताच्या फ्रेंडांनी एक पोद गायचें म्हणून मानेस्त अश्विन डिकोस्ता आमचे समोर. दे बरी सांस दे समय सांग दे बरी करू सर. म्हजो मास्टर हायस्कुलान गोपालजी तुये तुये माताजा तुये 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 वेगेन मुझे तुये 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 वेगेन मुझे तुये
मुझ्या मनांतल्या जिये जिये मुझ्या त्राणांतल्या जिये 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 मुझ्या प्राणांतल्या जिये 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 मुझ्या प्राणांतल्या जिये मुझे संगी सदा मोगा केदी सणून म्हाका गाली नाका स्पर्शान तुझ्या मेळचे तेचू होता म्हाका नाका आंजा सदांच हांव जियेतलो सावळेन तुझ्या तू ये गोपाल मुझा तू ये मनात मुझा तू ये जिये जिये मुझ्या प्राणातल्या जिये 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 मुझ्या प्राणातल्या जिये तू Studying till 10th standard can kindly come forward. We have a lucky game for you. Please come forward. All the children. Jalenge photo. Yeah, jate now you have to form one circle, small circle. Lucky game, easy game. Please come. Please form a circle. One trial round we'll play, then we'll continue the game. Baba, form a circle, complete circle. Form a complete circle. Come this side. Yes, very good. Very. Via Diara. How to congratulate? Or you have to bless your elder ones, no? God bless you, dear Via Diara Pinto. Those who get the chance to say Pinto, they will be, mummy is there? Yeah. No, sister. Sorry. Yeah, busy, mummy. I did not see the face. Yeah, you can help him, okay? Those who get the chance, yeah, those who get the chance to say Pinto, they will be eliminated, okay? One trial round we'll play. One trial round. Shall we start the game? God bless you, dear Via Diara Pinto. Yes, correct. It was a mistake. We missed the idea. Trial, okay. But baby, come back again. Now no more trial round. We'll continue the game. God bless you, dear Via Diara Pinto. Thank you, Baba. Yes, God you bless you, dear Via Diara Pinto out. Yes, God bless you, dear Via Diara Pinto. Yes, thank you, bhai. Thank you. Kindly go back to your place. God bless you, dear
Via Pinto. Diara. Diara Pinto. Thank you. Yeah, God. God bless you, dear Via. Diara Pinto. Yes, opened out झालं. Yes, God. God bless you, dear Via. Diara Pinto out. Yes, God. God bless you, dear Viara. Via. Diara Pinto. Pinto. Thank you. God. God bless you, Dear. dear Via. Diara Pinto. Yes, so Pinto out. God. Come close. God. God bless you, dear Via. Diara Pinto. Pinto. आता वो Pinto विन जाता की म्हणेंगे हांगा जालें न्ही आतां हांगा थावन न्ही या गॉड God bless you, dear Via. Diara Pinto. च्या म्हणजे जीभ लागली न्ही वो बाबा आउट अँड द विनर इज Ashprit Pais. Ashprit Pais. Ashwit Pais is the winner. Congratulations, Baba Ashwit Pais. Yeah, we have last one lucky game, okay? Yeah, Diara. How many letters are there? VIA, 3 letters. Diara, again 1, 2, 3, 4, 5. Total 8 letters. Pinto, PINTO. 8 plus 5. 8 plus 5. 13 total letters in Via Diara's name, 13 number. So you have to count the name, your name with all letters. The highest letter will going to get the prize. The winner, more than 28, any claim? No. Shall we announce? Yeah, Clotilda Bai is the winner. Congratulations Bai Tumka. Yes, now by Desmond Vivan, पुढे येतात बहुमान देऊनच्या. भुरग्याच्या डॅडी जावन आमी लायक कोयांगी दिनवासण्याची बोगना कितें म्हणटात 4 वर्सां पयलें 9 रोज जावन उलयल्लो आतां बापोय जावन काले उलयता पळया न्ही गे या बाय डेस मायल्ले बोस बाय आमच्या संतोशांत वंटेली जावंक आयिल्ल्या तुमच्या सर्वांचो उपकार बावडच्याक हांव तुमच्या मुखार उबो आसा. पयले सुवातेर देन्या देवाक आमी अर्गां दिता आमकां विया दियाराक फावो केल्ल्या खातीर. आमी काळजांत हांव उपकार बावडटा आमच्या दोगांयच्या पापा मम्मीचो आमकां सदांच मार्गदर्शन आनी संगात दिल्ल्या पासून. देव बरें करूं म्हणटा म्हजे बाय सिस्टर विनीता आनी रेजमाचो भाव डारान आसो आमकां सदांच दिवच्या सहकार आनी संगातपणा खातीर. आज आमच्या बाळाक व्हॉल लायिल्ल्या म्हजो बाप्पू फादर डेवीड पिंटो तशेंच आमच्या संतोशांत वंटेले जाल्ल्या बाप वलेरियन पिंटो सर व्याजकांक आनी धर्मिकांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमी उपकार बावडटा आमकां बरें मागल्ल्या बाप अनिल आवेल लोबो तुमचो आमच्या मोगान आज तुमचो थोडो वेळ आमकां तुमी दिल्ल्याक थँक्यू फादर. ह्या संभ्रमाक आजार जाल्ल्या सर आमच्या कुटुंबादारांक इश्ट मित्रांक सैरेदेऱ्यांक वाड्यागाऱ्यांक शेजाऱ्यांक एकाच उतरान देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा प्रेमाबाय असो डेस्माच्या गुरुवारेदारच्या कार्याचे MC ताणें बऱ्या रितीन कार्य सुदारसिल्ल्याक. तशेंच शांतीबाई आनी फियोना मॅम तुमचो डेस्मा एक संगतीन कुमो केल्ल्याक. I would like to thank the management headed by Shri Navin Risavarn and family and my colleagues of Rupa Engineering Corporation for being the part of this occasion. We would like to thank St. Aloysius PU College, principal, staff and colleagues of DESMA from Department of Chemistry for managing her workload to constant encouragement and looking after her like on a family. Thank you all for being a part. आज हें कार्य सोबाचे तर सबारांचो सहकार आमकां लाभला. बॅकड्रॉप आनी अरेंजमेंट केला केविन मिस्कीत. डीजे मुजत लिस्ट डीजे राज प्रज्वलाचो. फोटोग्राफी केल्या विनय सिक्वेरा. रुचीक जेवण तयार करून दिल्ल्या
न्यू PL कॅटरिंग मानेस्त लॅन्स लोबोसो कार्यनिर्वहन केल्ल्या आश्रम श्री अनिल मंतरसो हॉल मॅनेजर के पंगडासो तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन कुंभ केल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा आनी म्हजी 2 उतरां अखेर करता. समेस्तांक देव बरें करूं. विवन आनी डेस्मा आमकां पळयते रावा आमी येतेत रावता. कितें म्हणटा तुमी? देवान फोव केल्या येवच्या वर्साय आमकां एक सांगाता मेळचें बघ फोव जावं दी. विवन जायत न्ही? डेस्मा जायत न्ही बाय? येवच्या वर्सा वॉलाचें न्ही, भुरग्याचो बर्थडे, फर्स्ट इयर बर्थडे वय ताच्या वयर अशें म्हणटात हरी एट द फर्स्ट, डिले एट द सेकंड, स्टॉप एट द थर्ड म्हणटात. पूण आनी काले केलां डिले एट द फर्स्ट केलां. देखून आमी घाले म्हणचे हरी एट द सेकंड, स्टॉप एट द थर्ड. मस्त भुरगीं आसल्यार कुटुंबान संतोष मात न्ही. आमचे जाल्यार MC केल्ले 4 कास जातात. तांचे वॉल, बर्थडे, कुमगार, मागीर रोस म्हणटात. आनी विवन म्हाका आतां दिता म्हणली गॅरंटी आसा. कितें म्हण म्हजो बरो स्टुडंट तो, देखून ताका इल्लें चड वगळसूंचें. डेस्माय बरें आनी ना गे मगाचें न्हू. देव बरें कर तुमकां. विवनाची आशा आहली, बाय डेस्माची आशा आहली. 6:45 वरार कार्य सुरू करीचे, 9:45 वरार जेवण लोकांक मेळाचें म्हण. पूण वरां कितली जालीं? वरां 9 जालें. 6:45 वरार कालें जालें गे म्हळ्यार खदेलां पुरो खाली आहलीं. 7:15 वरार कालें जालें गे म्हळ्यार गोडगोडो पावस आयलो. तशें 7:30 म्हणसर रावाचें पडलें. वरां 9 जालें. पूण भूक लागना न्ही. ಕಬಾಬ್ ಅನಿ ಕಾವುನದ ದೋಷ ಸಂತ ಮಗುವಿಗೆ ಆಶೀರ್ವದಿಸಲು ಅಭಿನಂದಿಸಲು ತಮಗೆ ಅವಕಾಶವಿದೆ. ವಿವನ್ ಇವರ ಕಂಪನಿಯವರು ಜೊತೆಗೆ ಕೂಡಿ ಒಂದು ಫೋಟೋಗೆ, ಹಾಗೆ ಎಲೋಷಿಯಸ್ ಸ್ಟಾಫ್ನವರು ಒಂದು ಫೋಟೋಗೆ. प्रकाश पंकोला बाळोख झाला. मागीत आमच्या सुगंधी बोला गुलाब फुलला. घरांत आमच्या प्रकाश पंकोला बाळोख झाला. सकाळी पावला कैता उन्हायला. बागेत आमच्या सुगंधी बोला गुलाब फुलला. घरांत आमच्या प्रकाश पंकोला बाळोख झाला. मोदे उडता कुसु कुसु रडता धरताना हसता. बागेत आमच्या सुगंधी बोला गुलाब फुलला. घरांत आमच्या प्रकाश पंकोला बाळोख झाला.
फुलांची बोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाश पंकोला बाळो गुजारा. Here's to you, you were pink or blue and everything I wanted. Here's to you, never sleeping through from midnight till the morning. Had to crawl before you walked, before you ran, before I knew it. You were trying to free your fingers from my hand, 'cause you could do it on your own now. Somehow, slow down, won't you stay here a minute more? I know you wanna walk through the door, but it's all too fast. Let's make it last a little while. I pointed to the sky, and now you wanna fly. I am your biggest fan, I hope you know I am. But do you think you can somehow slow down? Here's to you, every missing tooth, every bedtime story. Here's to Barbie cars, lightsaber wars, sleeping in on Sunday. Had to crawl before you walked, before you ran, before I knew it. You were teaching me the only thing love can. Hold hands through it when it's scary. You've got me. Let's slow down, won't you stay here a minute more? I know you wanna walk through the door, but it's all too fast. Let's make it last a little while. I pointed to the sky, and now you wanna fly. I am your biggest fan, I hope you know I am. But do you think you can somehow slow down? Please don't roll your eyes at me. I know I'm embarrassing, but someday you'll understand. You'll hold a little hand, ask them if they can. It's all too fast. I am your biggest fan, I hope you know I am. But do you think you can somehow?
light shine.